सुरुवातेक आम्ही गीत घेऊया. सुरुवातेक आम्ही गीत घेऊया. A16 पेज 8. Paul marun wadu tuluya Leva doshon gewung Jerusalem Paul marun wadu tuluya Leva doshon gewung Jerusalem Jerusalem leva vosnice Takazami doi melung bos pace Paul marun wadu zuluya Leva doshon gewung Jerusalem Paul marun wadu zuluya Leva doshon gewung Jerusalem बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावान भयणीनो, ह्या विधी भोंवतणी आमी एकठांय जाताना आमी देवाक दिन वाचुया ह्या दिसा पासत आनी आमची सगळी मागणी आनी तेसावां आमी देवाच्या मुखार दवरुया आनी देवा लागीं कृपा मागुया आमकां ताच्या मोगान भरूंक आनी भावार्थ आमचो वाडोवंक आनी ताचेच आज्ञा आमी पाडूंक. हेंच मनान धरून आमी देवा लागीं भोगसणे मागुया ज्या वेळार आमी ताका पयस केलेलो आसा, ज्या वेळार आमी ताका ताच्या उतराक पाळो दिवंक ना, ज्या वेळार आमी पातकान पडलेलीं आसात. आमी सगळीं आमच्या पातकांचें दूख धरुया आनी देवा लागीं कृपान भोगसणे मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर्पदिता देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मना चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धर्म बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पश्चात भाग्यान सुद्दां सांगवार मरे सगळ्या युद्धान भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्प दिता दी आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुजी आज्ञा पाडून ससनाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजू चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जाकार्यास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी म्हाका एक दर्शन मेळ्ळां. आपल्या हातांत मेजपाचें सूत घेवन एक मनीस आसलो. हांवें ताका विचारलें, तूं खंय वेताय? ताणें म्हटलें, हांव जेरुसाल्याचें माप घेवंक वेतां. तें कितलें रुंद आनी लांब आसा तें पळोवंक वेतां. आनी म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत उबो आसतनाच ताका मेळूंक दुसरो एक देवदूत आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग, जेरुसाल्याक दुर्गां आसची न्हय, कित्याक थंय पुष्कळ लोक आनी गोरवां आसतलीं. पूण हांवूच जातलों
ताचे भोंवती उज्याचें दुरीग आनी ताचे मोदें ताचे वैभव असो उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. सगळीं म्हणुया. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात. जाणें इस्रायेलाक शिंपडायलो तोच ताका जमा करता. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलिश्ट राजाच्या चपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोसान बोब मारतलीं. सर्वेस्पराची उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं. तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक कुशालकाय भोगतली. ताचें रुदन सोंपून तांकां हांव संतोशभरीत करतलों. तांकां बुजवण दितलों. तांची दुखाबरीत काळजां आनंदान भरतलों. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy, soy, soy sorvespora, soy sorvespora, soy, soy, soy sorvespora. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. अमरण परजो लायलें. Soy sorvespora, soy, soy, soy sorvespora, soy sorvespora, soy, soy, soy sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू करतालो तितले विशीं सगळ्यांक अजाप दिसतालें तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचे तुमी हीं उतरां घट मनांत धरात. मनशाच्या पुताक मनशांच्या हातांत धरून दितले हें घडचें आसा. पूण ताणें सांगलें ते समजूंक नात. तर ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक तें लिपोवन उरलें. आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां भें दिसतालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आयचें पयलें वाचप जकारियास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें. तातूंत 14 अवेस्वर आसात. 1 ते 8 जकारियासान बरयलात आनी 9 ते 14 आनी एका दुसऱ्या प्रवाद्यान बरयलात आनी ताका पवित्र पुस्तकाचे जाणकार म्हणटात दुसरो जकाराया. आनी ह्या अवेस्वर 1 ते 8 जकाराया 8
दर्शनां पळयता आनी ताची खबर दिल्ली आसा. आयचें पयलें वाचप तिसऱ्या दर्शना विशीं उलयता. दर्शन म्हणजे स्वप्नांत तूं पळयता वा स्वप्नांत तुका देव तुज्या कडेन उलयता, ताका आमी दर्शन म्हणटा, विजन. तातूंत ताणें कितें पळयलें? एकलो मनीस मेजपाचें माप घेवन जेरुजलेम शाराक वचून थंय मेजूंक सोदता. आनी तेन्ना जकार्यास ताका विचारता, तूं कितें करताय? तो म्हणटा, हांव जेरुजलेमाचें माप लांबाय रुंदाय सगळी मेजूंक वेता. तेन्ना थंयसर एकलो देवदूत येता आनी ताका म्हणटा, तुवें मेजपाची गरज ना, हांव म्हणजे सर्वेस्पर देव म्हजें शार राखतलो. आतां ह्या वाचपांतल्यान आमकां कितें संदेश मेळटा? देव आमकां राखता. आमी आमचें घर कितलेंय बरें सारकें दवरलें, थाली घाली, ग्रील घाले, दुरीग बांदलें, गेट घाली, जाय जाल्यार सुणी पोसली, हें सगळें केलें म्हूण आमकां राखण मेळटा. चोर येतलोच आनी नागोवन वेतलोच न्ही. ते चोर खूब हुशार असतात. म्हणजे ह्यो वस्तू गरजेच्यो, त्यो आमी करूंक जाय, दुबावच ना. पूण खरी राखण येता ती देवा थावन. म्हणून हें पयलें वाचप आमकां देवाचेर विस्वास दवर. तुजें जिवीत ताच्या हातान घाल, तो तुका राखतलो, सांबाळटलो, हें आमकां सांगता. आयचें दुसरें वाचप कालच्या वाचपाचो फुडलो भाग. काल जेजून आपल्या शिसांक विचारलें, लोक म्हजे विशीं कितें उलयता? आनी तांणी जाप दिली. आनी पेद्रून म्हणलें, तूं क्रिस्त देवाचो पूत. आनी जेजू तांकां आतां म्हणटा, मनशाच्या पुतान कस सोसूंक जाय, मरूंक जाय. आनी हें तांकां समजूंक ना. कित्याक तांकां समजूंक ना? कित्याक तांचे मतींत जो सोडवणार येता तो संवसारी सोडवणार ह्या चिंतपाचें ते आसले. कितें चिंतप आसलें त्या वेळार जुदेवांचें आनी जेजूच्या आपोस्तलांचें? जेजू आतां जेरुजलेमाक वेतलो, थंयसर रोमाकार आसा तांकां धांवडायतलो, तो राजा जातलो आनी ताच्या राज्यांत आमी पदवेचे मनीस जातल्या, असले चिंतपान ते आसले. पूण जेजू संवसारी राजा न्हय, तो सर्गींचें राज हांगासर स्थापन करूंक आयलोलो. देखून जेजू तांकां म्हणटा, मनशाच्या पुतान कस सोसूंक जाय आनी मरूंक जाय. कश्ट, त्रास आमच्याय जिविताचो भाग. म्हणटच कश्ट येतना आमी भिवची गरज ना. आमकां आडपाय दितलीं आसात, आमी बरो वावर करतना आमकां आडपाय दितलीं आसात, आमी भिवची गरज ना. कित्याक जें कितें आमी करता तें आमचें काम न्हय, देवाचें काम. अशें चिंतून आमी फुडें गेल्यार आमच्या कामाक आमकां आज ना फाल्यां जैत मेळटलेंच. म्हणटना कश्ट, आकांत, विघ्न आयल्या वेळार आमी देवाचेर गुणगुणचें न्हय, बगर आमी देवाक म्हणूंक जाय, सायबा म्हज्या जिवितान तुजी खुशी जावं. अशें मागणें करूंक आमी शिकुया. बेटे वेळार केत घेवया. C8 पेज 31. Naka
म्हज्या भावान भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिता देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मारून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सतमानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. तीर परवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अतिरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोवल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालचिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे धर्मसभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेरी आनी सिमियांव आमच्या बिस्पां बराबर आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सांत जुजे तिच्या पती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत विशेंद पॉल हाचे सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस, आनी आमकां धन्यान पडून दिवं नाका, वड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवशान अतिरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताची दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजू चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडतले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडतले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती, हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें आमचे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D5 पेज 49. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवडी, म्हज्या मेंढरांक हांव अडकतां आनी म्हजीं मेंढरां म्हाका अडकतात. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा,
तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमच्या असक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दयन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सरवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालींत आमी बगी सकर आनी दाखय सकर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आनी सपदिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांव फ्रांचीस शेवेराक मागणें बराबर म्हणया. सांव फ्रांचीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सरवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन उरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंतीन ते शाती पावूंक मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. T29 पेज 216. Adar
आमी गीत घेवया A26 पेज नंबर 13 सोगली आमी एकठांय जावया. सोगली आमी एकठांय जावया, सोगली आमी लागीं सोडया, दोनया देवाक आखाणोया, आनंद आमचो ताका सोया, तारुणाचो घडोवप दोनया, जिविताचो सोडू दोनया, आमकां भुरग्या तूं वाडता खंय, तुज्या राजान मरून पावय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटूंक आनी जुलूम भोगतल्यांक सोडूंक ताणें म्हाका धाडला. ही देवाची उतरां आमच्या मनांत धरून, कित्याक ही उतरां भाग्योंत विशेंत पावलू याज्ञीक हाका लागू जाता. वो दाक्स म्हणटा त्या फ्रांसाच्या एका खेड्यांतलो भुरगो, बापूय ते सादे मनीस आसलेले, पूण ताणें फ्रांसिस्काना बरोबर शिकप करून 19 वर्सांचो आसतना ताची ऑर्डिनेशन जाली, गुरू दिक्षा जाली. आनी ताका म्हणना हितून एका गोरब्यांत काम करतालो, थंयसर ताका मुसलमानांनी, टर्किश मुसलमान ताणें ताका हें केलो, दवरलो आनी ताका आल्जियर्स म्हणटा पळय थंयसर व्हरून ताका विकलो. विकल्या उपरांत थंयसर बोनकोणींत कसली स्थिती आहा सगळ्या कैद्यांची तर ताणें पळयली. आनी ती पळयल्या उपरांत जाणेन मागीर ताका गुलामपणांत घेतलो. ताचे बरोबर ताणें वावर केलो आनी ताका कोवेतर केलो. ताचो मालक आसलेलो पळय तो मुसलमान तो, आनी ताका मागीर पोवन येवंक जालें. तो फ्रांसाक आयल्या उपरांत लुईस राय आसलेलो थंयसर, ताणें ताका आल्मोनार म्हणून केलो. आल्मोनार म्हणजे कैद्यां पासत वावुरच्या, कित्याक तो कैद आसलेलो, कैद्यांचें जिवीत तो जाणो आसलेलो, तांचे पासत कितें करूंक जाय तें ताका समजलें. हे भाशेन तांकां खूब ताणें भरवासो दिलो आनी तांचें जिवीत बरे भशेन ताणें घडोवन हाडलें. मागीर हे भाशेन तो सगळी मदत करतालो तांकां. तें कोत्ता कोत्ता ताच्या जिवितान अशें घडलें की ताणें एक संस्था स्टार्ट करूंक जाय. तो आनीक म्हणजे डिओसिसीन पाद्री पळय आसा ते बरोबर आयले आनी तांणी एक संस्था मिशनरी म्हणून स्टार्ट केली, मिशनरी संस्था. पूण ही मिशनरी संस्था प्रिती मोगाची, प्रिती मोग दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय. आनी हे पुरी ताका खूब वावर करूंक संदी मेळ्ळी. ताणें हॉस्पिटलां बांदलीं तोरीची, म्हणजे सगळे लोक दुयेंत आसात त्या लोकांक, दुसरी सारकी ना तकलेन तांचे पासत, बाकीची कोडकार आसलेले तांचे पासत, हे भाशेन वेगवेगळी ताणें इन्स्टिट्यूशनां बांदलीं. आनी मागीर ताणें आपल्या ब्रदरींक आनी फादरींक परतून मिशनार कशे आफ्रिकाक धाडले, कित्याक थंयसर खूब जाण क्रिस्तांव कैदी आसलेले. तांकां सोडोवच्याक ताणें खूब पयसो म्हणून हितून खर्चिलो. ताका तेन्नाच्या काळार 1200 कैद्यांक ताणें सोडयले, पूण तांचे पासत खूब पयशे ताणें दिवचे पडले. आतांय तशेंच जातात, खूब ते पयशे घेतात न्हय, कोणाकूय हायजॅक केलो म्हणटच ते भाशेन. मागीर ताणें हो वावर करतना ताका सिस्टरी जाय आसलेल्यो. एकली ओस्तोरी मारिलाक म्हणून, लुईस de मारिलाक,
ती म्हण लागली हांवूय येता तुका मदत करूंक आनी ह्यो भाशेन खूब चेडवां त्या कॉंग्रिगेशनान जॉयन जावन हो वावर फुडें व्हरूंक लागली. हे भाशेन 2 संस्था ताणें स्टार्ट केल्यो पूण खूब वावर ताचे सगळें जातालो. तो 1660 वर्सां मेलो आनी ते मेल्या उपरांत खूब लोकांक ताणें मदत केली. तोय दुसऱ्यांक एक उत्तेजन जावंक लागलो आनी ते भाशेन आमकांय देवाचो वावर आमी बरे भाशेन करच्याक ताचे कडेन मागया. आयज आमच्या संस्थेचो दिसूय जावन आसा, जल्माचो दीस. म्हणजे कितें, आमची संस्था सांतिनासान स्टार्ट केल्ली. तो म्हणूंक लागलो हांवें स्टार्ट करूं ना, देवानूच स्टार्ट केल्या. ते फ्रांसाक आसलेले तेन्ना स्टार्ट जाल्ली ती. पूण आतां ह्या दिसा 27 सप्टेंबराचे ताका ते पाप साहेबा कडून हें मेळ्ळें, म्हणजे सर्टनिटी, ते आतां ही संस्था स्थापलेली आसा म्हणून. रेजिमिनी मिलितांतीस एक्लेसिया म्हणून हो डॉक्युमेंट ताणें दिलो आनी ते मेरेन सान आमची संस्था सुरू जाली 1541 वर्सा. तर आमी देवाक दिनवासया ह्या संस्थे पासत, जेजुटां पासत. आनी आतां तुमची मागणी जी आसा ती मनांत दवरात. ह्या मिसाची जी खरी 3 दिसां आसा ती मनांत धरून ह्या मिसान आतां भक्तीपणी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवान आमकां कितें सांगलां, जी कोण आपलें उतर आयकतात आनी तें पाळटात ती आपलें घर एका शाणे मनशा सारकी, खोडपार बांदलेली मनशा सारकी. उतर आयकलें म्हणटच आमी तें समजूंक जाय. समजलें म्हणटच ताचेर न्याय करूंक जाय आनी तें आमी पळोवंक जाय. तेन्नाच की तें आमच्या जिवितान आमी जिवंक लागतलें. हांव आयज दुसऱ्या वाचप आमकां ते भाशेन सांगतलें. तर आमी खूब पाटी वयल्या वयरूच आयकलां देवाचें उतर. हांगसर राज्यर आसा पूण हांगसर राज्यर नासतना कशी जियेल्या हांव. तर आतां ह्या वेळार आमच्या पातकांचें दूख धरया आनी देवाचें उतर परतून आयकोंक ताची मदत मागया आनी आमची पातकां कबूल करया. काळजांत थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोरपो दितात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मागुया. कोणवाळे बापा, दोरबोळ्यांचे कोश्ट ओळू करूंक आनी तरणाट्यांक याज्ञीकपणाचें शिकोण दिवन आकारूंक तुज्या याज्ञिकाक भाग्यवंत विसेंतीक याज्ञिकी सुगुणांनी नटोवन व्हडे उर्बेन तुवें भरलोय. ताची शिकोण आनी देख घेवन आमी दुर्बळांच्या गोरसांक पावूंक याज्ञिकी सेवे खातीर तुवें विसलोले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मोन्यारी जावच्याक आमी आमची जबाबदारी पाळूंक तेच भाग्यवंत विसेंतीचे उमेदीन आमकां बोर आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आतां मिशिंतीदान आयकुया. जाकारियासाच्या पुस्तकाचे प्रोवेदाच्या पुस्तका वयलें वाचप.
हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी म्हाका एक दर्शन मेळ्ळां. आपल्या हातान मेजपाचें सूत घेवन एक मनीस आसलो. हांवें ताका विचारलें, तूं खंय वेताय? ताणें म्हणलें, हांव जेरुसालेमचें माप घेवंक वेता. तें कितलें रूंद आनी लांब आसा तें पळोवंक वेता. आनी म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत उबो आसतनाच ताका मेळूंक दुसरो एक देवदूत आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग, जेरुसाल्याक दुर्गां आसची न्हय, कित्याक थंय पुस्कळ लोक आनी गोरवां आसतलीं. पूण हांवूच जातलों तांचे भोंवती उज्याचें दुरीग आनी तांचे मदें ताजें वैभव. असो उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. साबाब, जसो गवली आपल्या शेलयांक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. म्हणुया, जसो गवली आपल्या शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिंपडायलोलो तोच ताका जमा कोत्ता. जसो गवली आपल्या शेलयांक राखता तसोच तो तांकां राखता. साबाब, जसो गवली आपल्या शेलयांक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलीश राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सोगलीं संतोशान बोब मारतालीं. सर्वेस्पराची उत्तम देणी भोगूंक तीं एकठांय जातलीं. सबाब, जसो गवली आपल्या शेलयांक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं. तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक कुशालकाय भोगतली. तांचें रुदन सोंपोवन तांकां हांव संतोश भरीत कोत्तलो. तांकां बुजवण दितलो. तांचीं दुखाभरीत काळजां आनंदान भरतलो. सबाब, जसो गवली आपल्या शेलयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. शिव वर्तमानाक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरणान परजाय लायलें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू करतालो तितले विशीं सोगल्यांक अजाप दिसतालें. तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी हीं उतरां गोठ मनांत दवरात. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान दवरून दितले हें गोडचें आसा. पूण ताणें सांगलें तें सोंसमोलें नात. तो ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक तें लिपून उरलें. आनी त्या उतरां विशीं तांचे लागीं विचारूंकूय तांकां बी दिसतालें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन भावनो, आयच्या देवाच्या उतरान आमी कितें आयकलां. पयल्या वाचपान देव अशें म्हणटा की तो आमकां राखता आनी सांबाळटा, तो आमचे बरोबर जियेता, न्हयच भायल्यांतल्यान पूण नव्या करारांतल्यान आमी जाणो की तो आमचे भितरूय जियेता. जेजू आमकां दुसऱ्या वाचपान आपल्या जिविता विशीं सांगता. हांव बापा बरोबर काळजांत थावन जियेता आनी बापाचो हांव मोग जालोलो आसा, पूण ह्या मोगाक लागून म्हाका ते भायर आयतले, जिवेशी मारतले. हें केन्ना तो सांगता? जेन्ना सगलो लोक म्हणटालो, अरे कितें जेजू उलयता, कितल्यो वस्तू तो कोत्ता, कितल्या लोकांक तो बरो कोत्ता, हे भाशेन ताचें नांव गाजलेलें, तो बरेपण दाखयता आनी कोत्ता म्हणून. पूण जेजू तांकां सांगता, हाकाच लागून म्हाका ते भायर आयतले, मारतले आनी काडून उडयतले, पूण हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून ताणें आमकां सांगलां. हें ते आयकतात पूण तांकां समजोंक ना. कित्याक आमी हे भाशेन आमच्या मनांत पळय कितें आसा तेंच घेवन आसता आमी. ते समजल्ले की जेजू एक व्हडलो राजा, पातशाय जातलो म्हणून, संवसारी पातशाय जातलो म्हणून. जशे भाशेन रोमकार आयले थिंगसर आनी ताणें आपलें राज दाखयलें, कशे भाशेन ते नेटान सगळें काम कोत्ताले, बरोबर आसलेले, ते भाशेन जुदेवूय जातले म्हणून. कित्याक देवान तांकां निवडलेली आनी आतां तांकां ही पदवी मेळटली. आनी जेजू जावन आसा अभिषेक म्हणजे देवान मागलेलो तो हे भाशेन सगळें करून घेतलो. हें तांकां समजोंक ना, कित्याक ते आपल्याच वाद्याचे आसलेले. आनी हे भाशेन आमकां सगळ्यांक जाता. आमी दुसऱ्यांनी कितें सांगलां तें समजना, कित्याक आमच्या मनांत आनी कितेंच चलता आनी ते भाशेन आमी सगळ्या जाणांक पळयता. पूण आमी दुसऱ्यांनी कितें सांगलां तें आयकूंकूच ना आनी समजोंकूय ना. ताका लागून आमी कित्याचें कितें म्हणटा, कित्याचें कितें कोत्ता आनी हे भाशेन सगळ्या जाणांक आमी गोंदळांत घालता. पूण हो वार कोणाचो? वदृश्याचो, देंवचाराचो. तो आपले राज आमचे मदें हे भाशेन चलयता. ताका लागून आमी कितें करूंक जाय म्हज्या भयणीनो आनी भावनो? आमची जी चिंतना, आमची जी भावना आसात तांकां आमी आजीर जावंक जाय. आजीर जाली म्हणटच आमकां ती समजूंक लागतली कितें चलता पळय तें. पूण आमकां समजुच्याक ताणें पवित्र आत्मो दिलेलो आसा. तर आमी जेजू कडेन मागूंक जाय ताचो पवित्र आत्मो. हें म्हाका समजना, म्हाका शिकय कितें चलता पळय तें तातूंत. आनी मागीर तो आमकां दाखयतलो आनी त्या प्रमाणे आमी बरें पळय तें कोत्तेलें हांव, वायट तें सोडटलें हांव. पूण बरें कोत्ता तेन्ना जेजू भाशेन आमकां खुरीस घेवचोच पडटलो आनी ताचे बरोबर आमी तें घेतलो की ना आनी ताचे सव्वे आमी तो दवरून दुसऱ्यांच्या साल्वासा पासून वापरलो की ना, तेन्ना की आमकां दादोसकाय मेळटली. खरेपणी बापाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत जेजू सगळें घडोवन येवंक जाय ते भाशेन घडोवन येतलें. आनी आमी पळयलां विसेंतीच्या जिवितान आनी सगळे सांतां भक्तांच्या जिवितान तशेंच घडलें. तर हे भाशेन आमचेय मदें घडटा, पूण अदीक तें खोलायन घडच्याक आतां थोडो वेळ आमी मागण्यांत रावया. आमचे हात जोडया, दोळे बंद करया. ताचे गोठायन शक्तीन तो आमचे भितरूच आसा. आमच्यान ताचे बरोबर सगळो वावर देवाक जाय पळय तसो करूंक जाता. जशे भाशेन जेजून केलो तोच जेजू आमच्या काळजांनी आतां बापाचो वावर आमचे सगळें फुडें वता. तर आमी ताका सहकार करया, ताका आजीर जावया. फकत भायल्यांतल्यान न्हय पूण भितरल्यान. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना तो आमचे भितर येवन आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत, काळजांत तो रावता आनी आसा. आनी थिंसूच थान आमकां तो घोटाय दिता
कितें म्हणूंक कितें करूंक कशे भशेन आमचें जिवीत सारूंक आनी हे सगळें बापाचे मोहिमे पासून आमी घडोवन हाडूंक आनी तो तें घडोवन हाडटा ताका आमी सहकार करुया ह्या मिसा बलिदानांत आमचें जिवीत ताकाच समोर पळोवया आमेन. आमी गीत घेवया C43 पेज नंबर 46 बेदीचेर उंड्या सोवे. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव पवित्र बापा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवणपणाचें हें बलिदान तुका भेटोवन भाग्योंत विशेंत तुजे कृपेन आपुणूय दिसपटी जेजू सांगाता मरून ताच्या पुनर्जिवणपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बळान आमचें जिवीत तुका मानता तसलें समर्पण जावंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर्प दिदार आनी शासनाच्या देवा सर्व कालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सुभा नवे बळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतरी देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी साशणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडास करात.
वाढताचो गूट परगोठुया तुझ्या खुर्सा आणि पुनोशी परगोडो पडपी तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडोणी सोडूनची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती चेपोती बागयोन झुजे बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगातात, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदिदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रिती मोगाच्या पात्रोना सारकी विसेंत दी पॉल, आमी दुसऱ्यांक बरेपण दाखयता पूण हें बरेपण आमचें सून उपजोवंक फावना. तें जेजूचो आमच्या काळजांत आसा, ताका एकवटून तें उपजवलें म्हणटोच खरेपणी आमी देवाचो मोग दुसऱ्यांक दिता आनी दुसऱ्यां कडून हे भाशेन आमी घेता. ह्या वेळार सगळीं आमची इंतेसां आमचे पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, हेरां पासत आनी सगळ्या संवसारांत आमची भाव भयणां जी येतात तांचे पासत आतां आमी हे मागणें जेजूच्या एकवटान उबारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटयांचो राकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक पुण्यान आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमची सगळे आसूं. एकामेका मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्याक तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परसांचो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळाची भोवमलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता.
तुजे सुटशिलो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. आमेन. आमी गीत घेवया D3 पेज नंबर 48 आमकां पुरो जेजू. मागुया. प्रितीचे बापा, तुजो पूत जेजू दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक आयलो. बागयोंद विशेन ताच्या पावलांनी चलून गेलो. ह्या याज्ञिकाचे देखीन आनी आदारान तुज्या मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळ्यांक परगट करच्याक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां उर्बेवंत कोर. ह्या आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं आनी सुरपुदिदाद दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणे सगलीं बरोबर म्हणुया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव.
आमचे ओत्रेक बाबाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी स्वता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वखाणटा आमेन. आमी गीत घेवया F6 पेज नंबर 88 देवाक दिनवास. देवाक दिनवास देवाक वर्गां जेजू सवें आमेशताय. देवाक दिनवास देवाक वर्गां जेजू सवें आमेशताय. जेजूचो बोरमोडमी सगळे कोडेन शिंपडोत वेता. जेजूचो दुंबामी नवे जिवीक दिवंक लासता. जेजूचो बोरमोडमी सगळे कोडेन शिंपडोत वेता.
Dwelling place, page 42, 42, A91. Dwelling place, A91, page 42. I fall on my knees to the Father of Jesus, the Lord, who has shown us the glory of God. May Christ find a dwelling place of faith in our hearts. May our lives be rooted in love, rooted in love. Brother, please come forward. Please come. Thank you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The love of God, peace of Jesus Christ, and the grace of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Today, we remember Saint Vincent de Paul, a 16th century French priest. He was born in a farmer's family. At the age of 19, he was ordained as a priest. Later on, he founded a congregation of priests. Many diocesan priests joined him. Their main apostolate was to give retreats, to preach the word of God, and to serve the poor. He also founded Daughters of Charity, a congregation of sisters to serve the poor. In most of our parishes, we have Vincent de Paul Society. That was not founded by him. He is their patron. That was founded by Frederick Ozanam. Today, in a special way, let us pray for all the members of Vincent de Paul Society who serve the poorest of poor in their respective parishes. Today is also the anniversary of the official approval of the Society of Jesus. 27th of September 1540, Pope Paul III approved the Society of Jesus, founded by Ignatius and 9 of his companions. Francis Xavier was one of them. Kindly pray for us Jesuits that we may remain humble, simple, and become better instruments in the hands of God to serve His people. And before we enter into this Eucharistic celebration, let us ask God to pardon us. You were sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us pray. O God, who for the relief of the poor and the formation of the clergy endowed the priest Saint Vincent de Paul with apostolic virtues, grant, we pray, that afire with the same Spirit we may love what He loved and put into practice what He taught, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
A reading from the book of Zechariah. I, Zechariah, lifted my eyes and saw, and behold, a man with a measuring line in his hand. Then I said, "Where are you going?" And he said to me, "To measure Jerusalem, to see what is its breadth and what is its length." And behold, the angel who talked with me came forward, and another angel came forward to meet him and said to him, "Run, say to that young man, Jerusalem shall be inhabited as villages without walls, because of the multitude of men and cattle in it. For I will be here a wall of fire round about, says the Lord, and I will be the glory within her. Sing and rejoice, O daughter of Zion, for lo, I come, and I will dwell in the midst of you, says the Lord. And many nations shall join themselves to the Lord in that day, and shall be my people." The word of the Lord. Thanks be to God. A responsorial psalm response shall be, "The Lord will guard us as a shepherd guards his flock." Kindly repeat, "The Lord will guard us as a shepherd guards his flock." O nations, hear the word of the Lord. Proclaim it to the far-off coasts. Say, "He who scattered Israel will gather him and guard him as a shepherd guards his flock." Our response, "The Lord will guard us as a shepherd guards his flock." For the Lord has ransomed Jacob, has saved him from an overpowering hand. They will come and shout for joy on Mount Zion. They will stream to the blessings of the Lord. Our response, "The Lord will guard us as a shepherd guards his flock." Then the young girls will rejoice and will dance. The men, young and old, will be glad. I will turn their mourning into joy. I will console them, give gladness for grief. Our response, "The Lord will guard us as a shepherd guards his flock." Kindly stand for the gospel. Of his own will, the Father brought us forth by the word of truth, that we should be a kind of first fruits of his creatures. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. While they were all marveling at everything Jesus did, he said to his disciples, "Let these words sink into your ears, for the Son of Man is to be delivered into the hands of men." But they did not understand this saying, and it was concealed from them, that they should not perceive it, and they were afraid to ask him about this saying. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Today's first reading is from the prophet Zechariah. Zechariah is one of the minor prophets. There are, as I said yesterday, there are 4 major prophets: Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, and Daniel. And there are 12 minor prophets. Zechariah belongs to this minor prophets group. And in his book, there are 14 chapters. Chapter 1 to 8 written by him. And chapter 9 to 14, the scripture scholars tell us, written not by him, but by other prophets, whom they call second Zechariah.
And in these first 8 chapters, there are 8 visions which Zechariah describes. Today's first reading speaks about his third vision. What is that vision is about? He saw a man with a measuring line going out. So he asked him, "Where are you going and what are you going to do?" And that man replied, "I am going to measure the length and breadth of the city of Jerusalem." Then an angel comes and tells that man, "Don't measure it, because Lord God will protect the city of Jerusalem." A strange vision or dream. But what is the message for us? Lord God will protect us. If we have faith in Him, He will protect us. Surely we must take care of ourselves, our property, our valuable things. No doubt about it. But ultimately, God is our protector. From earthly things, protection will not come. You have seen during COVID times, many people died. But if you look at those people, most of the people died were rich people or senior citizens. But rich people died, young people died. The poorest of poor, hardly anybody. Why? We have to think. I know one caterer in Goa, and he told me during COVID times, phone calls used to come to him to deliver some foods for some senior citizens and all. And he said, without a mask, he entered all the houses and delivered the food. He said, before I used to go out, I used to pray and go. Nothing happened to me, he said, and he's still alive. COVID time, when people were frightened. And on the way, if the police stop him, he will say, that person, if nobody is there, that person will die if I don't deliver the food. Then the police say, okay, go, wear the mask. He say, yes, but he never wore the mask. So mask is not going to protect us. Of course, it is necessary at times. It is our faith in God. The faith in God protected that caterer. And the same faith will protect us. So let us increase our faith in God. In the second reading, it is the continuation of yesterday's reading. Jesus' disciple did not understand Jesus saying about suffering because they had a different concept of a savior. They thought that Jesus now will go to Jerusalem and he will overthrow the Roman Empire. He will become the king and we will be the ministers and important people in his kingdom. Jesus was very clear from the beginning. He came to establish not an earthly kingdom, but heavenly kingdom. And he knew suffering is part of his life journey. Now, suffering in life, Jesus, could be interpreted the other way also. Because he spoke boldly, openly, his enemies could not tolerate it, therefore they crucified him. But there are references in the Old Testament, especially if you read Isaiah chapter 53, there is a picture of a suffering servant. To whom does it refer? No name is mentioned,
But whatever is mentioned there happened in the life of Jesus. So, the suffering of Jesus was partly part of his mission. So, we cannot expect, as his followers, no suffering. No, suffering is part of our mission. All of us suffer, all of us. Married people the most. They have to live with the same life partner. If a good life partner, thank God. Otherwise, you have to live with that partner. Problem from children, problem from neighbors, problem from relatives, at workplace problem. So many problems are lay people encounter. All cannot be avoided. Some we have to bear. For religious, priests and nuns, yes, there are problems. We are not saints. In our houses also there is jealousy, talking behind your back, non-cooperation, trying to dominate. All things goes on. Luckily, let me tell you very honestly, I like my community. We have nothing of this sort. We are all united as brothers, though we have a difference of opinion. We do not agree in all the same matter. No. Yet, we are one. There is no jealousy. There is no non-cooperation. No. So, today let us pray for the grace that whenever suffering comes, that we may accept it as part of our life journey. B30, bread and wine we bring, bread and wine we bring. B30, page 75, page 75. Pray, my brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. O God, who enabled Saint Vincent to imitate what is celebrated in the divine mysteries, grant that by the power of this sacrifice, we too may be transformed into an oblation acceptable to you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For in the saints who consecrated themselves to Christ, for the sake of the kingdom of heaven, it is right to celebrate the wonders of your providence, by which you can call human nature back to its original holiness and bring it to experience on this earth the gifts you promise in the new world to come. And so, with all the angels and saints, we praise you as without end we acclaim, Holy, holy,
holy, holy, Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like their dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In the same way, when supper was ended, he took the chalice, and once more, giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for all, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, and Philip Neri and Simeon, our bishops, clergy, religious, and all your people. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, Saint Vincent de Paul, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us address our Heavenly Father in the words of Jesus, our Savior. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen.
The peace of the risen Lord be always with you. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we who have been called to the supper of the Lamb. Lord, I am Not worthy that you should enter my roof, but only say the word and my soul shall be. One of the sisters, please come to distribute. D98, Greater Love, page 142. D98, page 142. Kindly close your eyes. Risen Jesus, our Savior and Lord, has come in our hearts. Let us thank Him and praise Him. Let us ask Him to give us the grace to care for the poor, the needy, as Vincent de Paul did. Let them thank the Lord for His mercy, His wonders for the children of men, for He satisfies the thirsty soul, and the hungry He fills with good things. Let us pray. Renewed by this heavenly sacrament, O Lord, we implore that just as we prompted by Saint Vincent's example to imitate your Son in his preaching of the gospel to the poor, so too we may be sustained by his prayers through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you.
and with your spirit. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever and ever. Amen. Let us go in peace to love and serve the Lord, especially the marginalized poor people. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Pray for your intentions. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Good morning and have a fruitful weekend. I will trust in you.
आमच्या काळजांनी तूं जियेताय जिव्या जेजू आनी तुका लागून आमी जिवी आसा. आमचें जिवीत तुजे विरेत आमच्यान जिवंक जायना. आनी जेन्ना आमी तुका विसरता तेन्ना आमी आमी आपलेपणांत जियेता. तुका विसरता, तुका नाकारता, तुका आमी किंकोंत करता. आनी आमकां जाय पळय तशें तुजो कुडीचो वापर आमी करता, कित्याक आमची कूड तुजीच कूड जावन आसा. तुजे कुडीचे सांदे आमी. आयज तुवें आमकां सांगलां तुमी बरे भाशेन शिदिदान आयकात म्हणून. आयकलें म्हणटूच ताका आजीर जाली म्हणटूच आमकां समजूणी येता, आमचें मन उजवाडोवन येता आनी आमकां तें सगळें पळोवंक मेळटा. कशे भशेन आमी जियेता आनी आमी जिवंक जाय पळय तें तुजें सगळें. आयज आमी न्हयच आमचे पासत पूण सगळे आमच्या भाव भयणी पासत मागता. आख्ख्या संवसारांत तीं पडलेलीं आसा पूण आमी हें इंतेसांव घेता आनी तांकां सगळ्यांक हांगासर आबजीर करता. क्रोटांनी लोक आसा पूण तांकां सगळ्यांक तुजी सवें तीं सगळीं आसात, कित्याक आख्खी सृश्टी आख्खो संवसार सगळे अंतराळ तुजेच सवें आसा. सगळें बापान तुजें सवें घडोवन हाडलेलें आसा. तूं इतलो उफाट आनी इतलो ल्हान किरकोळ जावन आमच्या काळजांनी जियेताय. तुका हांव दिनवासता, आर्गां दिता आनी पोरणीपाट करता. आतां म्हज्या भयणीनो आनी भावानो दोळे धांपून सरपटून आमी पडया, जेजूच्या पांयांचेर आमची तकली लावया आनी आमचें जिवीत ताका पूर्णपणे सगळेंच दिवया, समोर पळोवया. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशी प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरू मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता. शीतळ उदका सरी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या जिव्याक नव्यान घोटाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काडोकाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजे सुरशें उबो आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार आनी घोटाय दिताय. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळे मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय. म्हज्या माथ्यार घालताय धमधमीत तेल. म्हजें पात्र उपोट भरोन ओत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया मोया म्हाका केन्ना सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरान सदां काल करूंक म्हजें ठिकाण. जेजू, आमच्या काळजांनी तूं जियेताय आनी आतां आमचे दोळे उक्ते करून आमी जेजूचेर ते थिरावया आनी ताची किरणां आमचे सगळें भितर शिरोन आमकां तो दर दिसा अदीक आनी अदीक नवसरून आमच्या जिविताचे सारकें घडोवन हाडटा. सगळी आमची मागणी ते मनांत हाडया. तांचे पासत आमी मागता. आमचे भाव भयणी पासत आख्ख्या संवसारांत जी पडलेलीं आसा तांची दारून जाल्लीं काळजां जेजून स्पर्श करून ताचे सारकें ती करची म्हणून मागया.
त्याच बरोबर जाणी आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा ते सगळ्यांक आमच्या मागण्यान दवरया. चड करून जी कोण आपलो जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवान आशिर्वादान भरची, ताची येवजणे प्रमाणे तांचें सुफळ करचें जिवीत आनी तांकां सगळें मागलां तितलें फावो करचें म्हणून तांचे पासून मागया. त्याच बरोबर जी आपल्या काजारचो दीस मनयतात तांकांय देवान आशिर्वादान भरची. एडमिशन घेवंक सोदतात, काम सोदतात, काम मेळ्ळेलें आसा पूण खूब त्रास आसतात, ह्या सगळ्यां पासून आमी मागया. स्वतंत्र देवा, सोडविदार बापा, सरकार आणि जेजू ख्रिस्ताक जगलास पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या पूर्वी सांभाळलो, हाकवान खरी टायम सोडलो, कॉन्सुला ताणें कोसुसले, ताका खुशाल सोडलो, तो मेलो ताका निगेलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोद पुरविदार देवपुत्राक बसला. दोयतांय तुवें आनी मेल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथॉलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पथकाचे बक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावार्द, बोरवासो, प्रिती मोग हे 3 गूण आमचे सगळे अदीक खोलायन आमी जिवच्याक भगवंत फ्रांसिसा कडेन, भगवंत सुसेवाजा कडेन, भगवंत इनासा कडेन आनी सायबीण माय कडेन मागया. आमचें जिवीत अदीक जेजूच्या सांगाता खोलायन तें जिवन सारच्याक. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन फुडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kutpen Balile, Service Poach Taisa, Ostramadan Sudaivan Sudaivso Put Jesu. Bagini Maria, देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Naman Maria, Kutpen Balile, Service Poach Taisa, Ostramadan Sudaivan Sudaivso Put Jesu. bagini Maria, देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Naman Maria, Kutpen Balile, Service Poach Taisa, Ostramadan Sudaivan Sudaivso Put Jesu. bagini Maria, देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Mama Bapa Kani Puta Kani Puitrotmea. आदि आता आणि सदा सदाकाल. आमेन. 5 संतोषाचे मिस्तेर, पयलो संतोषाचो मिस्तेर आंकवार मारे गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाची चोडू पुरबायचे सर्वेस पोत तुजे सोबे आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन फुडें दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आबापया हाते नतिकोर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपान बोलले सर्वेस पोट तुज्या थंय आहा,
ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुरपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुरपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुरपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुरपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आत्मा आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगो संकामची पटका निवार आमकां एकुणतल्या उच्यांतली पुण्याक सरकारान भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझबेथीन मारियेचें नोमन आयकना फुडें जे कुस्व्यांत आसल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पयत रत्म्यान बोडली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें अस्तुरमादे सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगो आमची पातकां
निवार आमकां इगोर्द्या उज्यांतली वोसम्यांक सरकारोन भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्यागो नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालकोड्या पुताक जोड दिलो आनी तांकां खाणावळीत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा श्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बल्ले सर्वेस पोचे तांयसा उस्रामदे तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती पोरमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पण बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरेत गुरबेन बल्लेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा, वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेत गुरबेन बल्लेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा, वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेत गुरबेन बल्लेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा, वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. मागीर मरे देवाची माये आपापल्या हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेत गुरबेन बल्लेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा,
उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या तांय आसा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे माये आणि पापियां हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. उन्नत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ म्हज्या जेजू भोगो आमकां आमकां पातकां न्यार आमकां येवपाल्या उजंदली हो सगल्या आत्म्यांक चड करून स्वर्गाराज आसलेल्या. पांचवो उजळा संतोशाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40 आनी 3 दिसां उपरांत तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्यात पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू मरे देवाचे माये आनी पापियां हाती नती कर आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू मरे देवाचे माये आनी पापियां हाती नती कर आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पोट जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वे स्पोर्ट जे ताय आसा
ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोय बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आता आदी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली स्वर्गार भोग करून स्वर्गार पान 193 R31 निमाणो खोडवो घेवया आमी चवथो. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान मात्यू 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओंचितूच सुर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां नाणी पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोचो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोचो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पळतेसा अस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारिये देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडतल्या उजांतली सरकार भोग करून चड गरज. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्यांत जेजूची आपोरगुटणी 2:4 जेजून तिका म्हणलें वस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांची शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दरेकान 4 ते 6 कळसे जाताले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपरो गिराय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलें ती बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपें बोलले सरेस्पो तुजे तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडतल्या उजांतली सगळ्या सरकारांक आत्म्याक भोग करून चड गरज आसा. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14 ते 15. जुवामांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बापा सुरीच्या नांव पवित्र जावं तुवें रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक दी बक्षिता तशें आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्पोर तुवें तेसा ओस्तरामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बल्लेले सरस्पोर तुवें तेसा ओस्तरामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बल्लेले सरस्पोर तुवें तेसा ओस्तरामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman bari grupen balile sur sport yatensa osramandin susodo ansodo tuzo pu Jesu. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa kani Puta kani Poitatmia. आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेसू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकॉन्टली उजांतली ओ सॉरी चोर गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता सणान ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव बोबीत जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी दोशी सगळ्यार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टींता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणी करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तें आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोण्यांतली उज्यांतली ओ स्वर्गार आत्म्याक भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी ल्यूक 22:19-20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करात. हें म्हजें रगत, हांवें तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मुखिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें फुडें दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोजले तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगेली मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोण्यांतली उज्यांतली ओ स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेल्या. पान 192 R30 सातवो कडवो घेवया. सातवो कडवो. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू सूर्या दोगान फुलता भोंगे फुला तुझ्या मोगान पडटात आमची काळजां सस्नाक आसूं आमची आर्गां गितां. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें करता. ल्यूक 22:40-4 ते 40-5.
आनी सगळोच कळवळून अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलेले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझ्या राज आमकां येवं, तुजी गोची सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कुरप्यान बोले सरेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरप्यान बोलवले सर्वेस पो तुझं थंय आसा, उस्तोरामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोणांतली उज्यांतली, वो सरकारार भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुज्या गोश्टी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोललेले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोललेले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उस्त्रां मदें तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोललेले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उस्त्रां मदें तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोललेले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उस्त्रां मदें तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोललेले सोरेस पो तुझे ताय आसा,
उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उसरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवारण कायम कोड्यांतली उज्यांतली वर स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेल्यान. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बापाक स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गाक जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय जायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळयेंत पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आपापल्या हातीन नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा.
ऑस्ट्रियामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या हाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या भोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां बळगड्यांतली उज्यांतली वोलक्ष्म्या स्वर्गारोहण भोग करून स्वर्गारोहण असलेल्या. चवथो दुखीचो नुस्तें जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुवांव 1917 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे अपा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या हाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. ऑस्ट्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या भोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां बळगड्यांतली उज्यांतली ओ स्वर्गारोहण आत्म्याक भोग करून स्वर्गारोहण असलेल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आहा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले समिया देव तुजी ताय आहा. उस्त्र्या भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो फॉल तुझे खुशान जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देवची ताय हा उस्त्र्यामितो तू सोदो आणि सदो तुझो फॉल जेजू मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन अनोद बाप्पा आणि पुत्रा आणि स्प्रिंता संता आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन ओ मोजा मोगाचे जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आयकुनच्या उजांतली वो स्वर्गार वो करून चड गरज आसलेले पान 188 आम्ही चौथो कडवो घेऊया. क्रिस राजवट चलोय गावागावांनी क्रिस राजवट करूं आमच्या रस्त्यांनी क्रिस राजवट करूं शेतां बाटांनी क्रिस्तांचो बाटोर उबो दोंगरांनी क्रिस राजवट करूं शेतां बाटांनी क्रिस आपलो बाटोर उबो दोंगरांनी. पांच ओरकाचे मिस्तेर पयलो ओरकाचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिवूं नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनरुज्जीवन केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमच्या बाबा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो तशें आमचे पाकी भोगोस आनी आमकां तारण पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मिळाले सर्वेस्पद तुझ्या ठांय आसा. उस्त्रांमध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मिळाले सर्वेस्पद तुझ्या ठांय आसा. उस्त्रांमध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मिळाले सर्वेस्पद तुझ्या ठांय आसा. उस्त्रांमध्ये तूं सोदो आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भगवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
अमान बरी कृपेन मुलले सर्वेस पद तुझ्या ठाई आसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आणि सोदयचो पूज जेजू भाग्याचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन मुलले सर्वेस पद तुझ्या ठाई आसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आणि सोदयचो पूज जेजू भाग्याचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन मुलले सर्वेस पद तुझ्या ठाई आसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आणि सोदयचो पूज जेजू भाग्याचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन मुलले सर्वेस पद तुझ्या ठाई आसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आणि सोदयचो पूज जेजू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन मुलले सर्वेस पद तुझ्या ठाई आसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आणि सोदयचो पूज जेजू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदा सदाकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणत्या सगळ्या आत्म्याक स्वर्गारोन वो करून चोर करोज दुसरो दुखीच ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात सोडटा मार्कू 16:19 आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन तो पळयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमची दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेली बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडूंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे ठाई आसा स्त्रियामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एनकांतांतली उज्यांतली ओ सगळ्या सगळ्यांक आत्म्याक भोग करून चोर गरज आसलेल्यांक
तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बसायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोन दुतांचो इतिहास 2:2 अवचितूत झणझणीत वारे सारको स्वर्गा वेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ते आसले ते आख्खें घर भरलें. आमच्या अप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जा. तुझें राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो आयज आमकां दी आनी आमची चुकी बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ती पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदय तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोंड्यांतली उज्यांतली ओर सरकार सगळ्यांक आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यान. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18 म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या पासर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां पडूंक दिनाका पूण आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूज येसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा. अस्त्र्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूज येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पाप्या खातीर विनोदी कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा.
ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझ्या तायेचा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझ्या तायेचा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझ्या तायेचा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझ्या तायेचा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझ्या तायेचा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमच्या पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आयकोड्यांतल्या उज्यांतली वो स्वर्गार आत्म्याक वो करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो ओर्खाचो मिस्तेर आंकवार मदीं एक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणां दिसती पडली. सुर्याच्या पोजोळान न्हेसलेली एक बायल चे पांयां थोडा आसलो चंद्रीम आनी चे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणयेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. निमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचच्या अस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू भगिनी मरिया देवाची माये आपापल्या हातेन ते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आयकोड्यांतल्या उज्यांतली वो स्वर्गारोन वो करून चड गरज आसलेल्या. थोडो वेळ आता आमी ओगेपणांत रावया.
आमचे दोळे जेजूचे थंय रावया. ताणें आमकां पूर्णपणे भितरल्यान पेकोवणी हाडलेली आसा, कुडीची, मोनाची, आत्म्याची, आनी न्हयच आमकां, पूण जांचे पासून आमी मागलेले आसा तांकांय हें देणें मेळ्ळेलें आसा. आमी ताका दिनवास या, आर्गां दिवया. नमान राणी तुझे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी बोधेशी बाळकां तुका उलो मागता, ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदान करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाशारांतली तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोणवाले आनी मोगाळ दुलोवांक वार मोरये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरना आनी पुनः जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाचो सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत्यांक वार मारयेचे वो पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटपलेले आसा, ताची देख येवशी आनी बसायलेले आसा, ते आमकां मेलोशे कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. उगडास कोर हे बोकनवाड्यांक वार मारये. केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या कोपान. मागतल्यांक तुजो मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार. तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून. पातयोन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे विंगेन ते आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सोडशीं तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये, बेपरवा करूं नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दोयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफल तें कर. आमेन. म्हजो सर्वेस्पराक वाकाळटा, देवाच्या खातीर म्हजो जीव मुरगटा. आपले रानवीक चाकरीचे ताणी दिश्ट घातली. होय आतांच्यान सगळे पिणकां म्हाका मोडटले सुवागे. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणी. सोदोरवरी तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दोया. आपल्या बावल्यांक तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोड दवरतल्यांक स्फोटायता. पदवेदारांक तो समुद्रा वयले शेवटिता. हीन हलक्यांक सुवारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परवडटा. अब्राहमाक ताचे शेस्ती स्वर्गलाच्या देवसांक दिल्या उतराचो. आपले काकुतीचो आनी उदास केलो आनी इस्रायेलाक आपल्या चाकरेक शेण घातले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. R35 घेवया. संस्काराकितल्या वाढत्या सासणी नोमान करता. सोडून देव आदल्यो रिती, सेवा दोन नवो दवरता. सोयमाचे विजयांचे Господа, куда угодно, Тирвару танцовал, свой морден вещой динар. Придича папа камча, свой диван путатача. Моргодун Tolong
सारको करुणीपोणान मागुया सतत सतना आमेन. तुवें ताका सोर्गेचो उणो दिलो सगळ्या स्वराचो उडो तो